नमस्कार। आम्ही हांगा कुट्टरेचे भुरगे कलासक्त ग्रुप आमचो ह्या वर्सा 26व्या गोवा युवा महोत्सवाचो जैतिवंत पंगड चल्ला। 2011 ह्या ग्रुपाची स्थापना जाल्ली तेन्नाच्यान आमचें सपन आशिल्लें युवा महोत्सव जिखपाचें। ह्या वर्सा अंकीत वस्त हाज्या अध्यक्षते खाला हें सपन आमचें साकार जालां आनी युवा महोत्सवाचो हो घोटो करंडक आमी ह्या वर्सा कुडचड्यार हाडला हाजी आमकां खूब खोस भोगता की आमचो ग्रुप डिसिप्लिन शिस्तबद्ध पंगड आनी आमी 2011च्यान वांटेकार जातात। खूब मेहनत करताले पूण ट्रॉफी म्हाका दिसता 5 पॉयंटान 10 पॉयंटान आमच्या हातांतल्यान वताली आनी खंय तरी ते दूख आशिल्लें ते आमकां कितले वर्सां ही ट्रॉफी कुडचड्यार येवना ही आमकां खंत आशिल्ली। पण आज नवी पिळगी जी आसा तांणी असो पुढाकार घेतिल्लो आसा, भार घेतिल्लो आसा की ही ट्रॉफी कुडचड्यार हाडटले आनी तांणी ती हाडून दाखयल्ली आसा ह्या सगळ्या भुरग्यांनी। तो ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक तांणी पळय लीड केल्ले आसा तांकां पयलीं हांव परबी दितां, कारण तांणी खरेंच आमचो मान कुडचडकारांचो सावड्डेकारांचो मान जो आसा तो ह्या सगळ्या नव्या पिळगेन सांबाळून दवरिल्ले आसा। ताज्या फुडलें सांगपाचें म्हणल्यार 2011 एक पंगड व्हरता तेन्ना फायनान्शियली इम्पॉर्टन्स आसता आनी खुबसो तेंको आसता जो थोडे फायनान्शियली करता नाजाल्यार थोडे आनी आपल्या परीन कसो हेल्प करपाचो आसा तो करता। 2011च्यान सुद्दां आमकां खूब जाण कुडचडकार सावड्डेकारांनी आपल्या परीन जाय तशी मदत केल्ली, बिलीव केलें की कलासक्त ही ट्रॉफी केन्ना तरी हाडटले। सो जवळपास म्हाका दिसता 2011 ते 2025 जर म्हणली जाल्यार 15 वर्सां आमचेर तांणी विश्वास दवरिल्लो आनी म्हाका दिसता आज तो आमी विश्वास सार्थ करून ही ट्रॉफी हांगा कुडचड्यार हाडिल्ली आसा। सो तुमकां सगळ्यांक तांणी आमकां मदत केल्ली आसा। बारीक बारीक कितलो जावं 100 रुपया 500 रुपया 1000 रुपया 2011च्यान तो अजून मेरेन आमी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो विश्वास असोच आमचेर दवरात। आमी परत एकदां येतले आनी परत एकदां म्हाका दिसता पंगड जो तर रस्तो उरलो आनी असो उरतलोय आनी परत एकदां आमी फुडल्या खेपे ट्रॉफी हाडपाक वयतले हें तुमकां सांगता। देव बरें करूं। कितलेशे भुरगे अशे तरणाटे आसात जांकां ही स्टेज मेळपाक जाय, तांकां वळख मेळपाक जाय आनी एदी व्हडली युवा महोत्सवाची माची मेळपाक जाय जाणे करून ते खंयच्या खंय पावूंक शकतात। म्हणून जेन्ना आमी आयले तेन्नाच आमी डिसायड केले दुसऱ्या वर्सा वतले तेन्ना हो कलासक्त ग्रुप फक्त कोण एकट्याचो दवरनासतना सावड्डे कुडचड्याचे आनी लागींच्या वाठाराच्या सगळ्यांचो दवरचो। आतां जरी आमी प्रेसिडेंट इलेक्ट करतात वर्सान वर्स चेंज करतात पूण तरी सगळ्या भुरग्यांक प्रेसिडेंट जावपाक मेळना। कोण चड आंगार घेता खानार ताका आमी प्रेसिडेंट करतात, बाकीच्या सगळ्या भुरग्यांचो हो ग्रुप आसा। ह्या ग्रुपान भितर मेंबरशीप बी अशी कांय ना। जे कोणे कलासक्ताचे टी शर्ट घाले जो कोण युवा ह्या ग्रुपान जुटता तो कलासक्ताचो मेंबर। आनी हांव आंकडो सुद्दां सांगूंक शकना, हांव जवळपास 500 भुरगे अभिमानान सांगतात की कलासक्त आमचो ग्रुप म्हणून आनी हो ग्रुप आमकां टिकोवपाक जाय। ही ट्रॉफी जरी आज आयल्या फुडल्या वर्सा आनी कोण जिखूंक शकता। आमी खूब तळमळीन जिखले ही ट्रॉफी, फुडल्या वर्सा आनी कोण जिखूंक शकता। पूण आमचे जैत आनी आमची खरी ट्रॉफी म्हणल्यार आमचे कडेन जुळपी नवे नवे भुरगे। आमी जे पयलीं वांटेकार जाताले ते आमकां वांटेकार जावपाक मेळना, पूण आमची नवी भुरगीं जी आसात तांकांय तितलेंच टॅलंट आसा। खूब जाण भायले लोक म्हणटाले अरे एकदां तुमी गेले म्हणटकच मागीर कोण कलासक्त फुडें व्हरतलो ना। ही कलाकाराची खाण सावड्डे कुडचडे म्हणटा ते आनी नवे नवे कलाकार मेळत आसात, नवे नवे भुरगे येवन प्रायजां काडटात आनी ह्या वर्सा आमी 7 फर्स्ट प्रायज काडले, एक रिकॉर्ड असो। म्हणजे इतले कलाकार सावड्डे वाठारांत आसा ह्या भुरग्यांक आनी ह्या भुरग्यांक घेवन आमकां वचपाक जाय। ताजे फाटल्यान जे भुरगे येतले तांकां हो पास करपाक जाय। सासणाक हो कलासक्त ग्रुप म्हणटा तो उरपाक जाय, कारण एक भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक माची दिवपाक आनी आमची ट्रॉफी म्हणटा ती हांवें सांगलां तशें सगळे भुरगे आनी आमचो पंगड जो आसा तो एकदम शिस्तीचो आसा।